नमस्कार, दिसभराच्यो महत्वाच्यो खबरो घेवन हांव संजना अंजुनकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. विजय सरदेसायाच्या भाजप प्रवेशाची रंगल्यात चर्चा. पक्षाचो सरचिटणीस सांगता हो राजकीय जुमला. संसद हल्ल्याच्या फाटभुंयेर वाडयतले गोंय विधानसभेची सुरक्षा. सभापती रमेश तवडकाराची माहिती. मडगांवच्या गांधी मार्केटांत सापडले 3 वर्साचे ल्हान भुरगे. आवय बापायचो सोद घेवप चालू. रोमियो लेक शेकाचे बेकायदेशीर बांदकाम पर्यटन खात्यान उडयले मोडून. उच्च न्यायालयाच्या आदेशाप्रमाण खात्याची कारवाय. सांगे काल्लाच्या रस्त्याची जाल्यार सामकी चवथीकाय. रस्त्यान घेतलो एकल्याचो जीव. रस्तो दुरुस्तेची थळाव्यांची मागणी. महाराष्ट्रांतले मराठा आंदोलन निमाणे कडेन जाले यशस्वी. मनोज जरांगे पाटील हांच्यो सगळ्यो मागण्यो सरकारान केल्यात मान्य. आता खबरो विस्तारान. गोवा फॉवर्डाचो मुखेली आनी फातोर्डेचो आमदार विजय सरदेसाय हो भाजपांत प्रवेश करता म्हणून राजकीय चर्चेक वतो आयला. हाचेर पक्षाचो सरचिटणीस दुर्गादास कामतीन स्पश्टीकरणूय दिलें. आयकात. फेब्रुवारीच्या 6 तारखेक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे गोंय भेटेर येवपाचे आसात. तेन्ना ह्याच कारणाक लागून मुख्यमंत्र्यांच्या सांगण्या वयल्यान विजयान कदम बस स्थानकाची पळोवणी लेगीत केली. आता ह्याच फाटभुंयेर मडगांवांत वेगळेच चर्चेक वतो आयला. हाचेर पक्षाचो सरचिटणीस दुर्गादास कामत कितें म्हणटा आयकयात. दुर्गादास, एक बोवाळ चल्ला की गोवा फॉरवर्डाचो जो सुप्रिमो विजय सरदेसाय आसा तो हातूंत बीजेपीक जॉयन जाता म्हणजे 6 तारखेक जेन्ना PM येता तेन्ना. हाचेर कितें म्हणचें आसा तुमकां? अरे बाबा, अशें कांयच ना. हे काही विघ्न संतोशी लोक असतात पळय आणि व्हॉट्सॲप युनिव्हर्सिटी हाजेर हे सर्क्युलेशन चालू आहा. ओके. आनी कितें आसा, राजकारणांत तुका ट्रॅक्टर आसतात न्ही. बरोबर. जितलो मनीस परफॉर्म करता तितले मनशाचो दुस्मान चड. ते असले सगळे राजकीय स्टंट करतात. आमकां कितें पिशा लागला? येणाऱ्या विधानसभेची तयारी पूर्णपणे केल्या आमच्या अध्यक्षान. ओके. तुमच्या विधानसभेन कळटले न्ही. बरें बरें. येस. हे कितें आसता, व्हॉट्सॲप युनिव्हर्सिटी आसा पळय, हे सगळे व्हॉट्सॲप युनिव्हर्सिटीचो खेळ. सो तुमी जॉईन जावपाची बी अशें कांय ना बीजेपी? काय ना पिशा लागला. ओके. बुधवाराक विजय सरदेसाय हांणी KTC बस स्टँडाची पळोवणी केली. ताच्या नंतर तांणी बसींतल्यान एक फेरफटका मारलो. ही पळोवणी करपाचें कारण म्हणल्यार 6 तारखेक जावपी मोदीची सभा, PM मोदीची सभा, जी फातोर्डेच्या KTC बस स्टँडार जातली आनी ताका लागून KTC बस स्टँड शिफ्ट करपाचो आसा. ही सगळी पळोवणी करतकीर एक चर्चेक उदाहरण आयलें, म्हणजे विजय सरदेसाय बीजेपीक जॉयन जातलो काय म्हण. आनी हाका लागून वेगवेगळी चर्चा स्टार्ट जाली. व्हॉट्सॲपार मॅसेजी येवपाक लागल्यो. काँग्रेस पार्टीन आपली ट्विटी शेअर करपाक स्टार्ट केले. आनी आतां आमी जेन्ना गोमंतक टीव्हीक विजय सरदेसाय कॉन्टॅक्ट केलो की ताणें सांगिल्लें आसा की ही सगळी अफवा आसा ती काँग्रेस पातळीतात. त्याच बरोबर गोवा फॉरवर्डाचे जनरल सेक्रेटरी दुर्गादास कामत हांचे कडेन आमी कॉन्टॅक्ट केलो. ताणें सांगलें की आमची पार्टी कोणाक जॉयन जावना. आमची पार्टी फूल स्विंग, आमचो प्रेसिडेंट पार्टीचो विजय सरदेसाय हो फूल स्विंग येणाऱ्या असेंब्ली सेशना भितर जे गोंयकाराचे प्रश्न मांडपाक जे आसात ताका लागून काम चालू आसा. आनी हातूंत भितर ताणें सामकें आपल्याक हें केलां आनी खंयचेच पार्टी बीजेपी खंयचे पार्टीक जॉयन जावपाचें कांयच ना. ह्यो सगळ्यो अफवा अशें म्हणून ताणें ह्या चर्चेचेर पूर्णविराम दिलो. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू. संसदेत जाल्ल्या हल्ल्याच्या फाटभुंयेर येता त्या अधिवेशना वेळार विधानसभेन सुरक्षा वाडोवपाची गरज दोनूय सत्ताधारी आनी विरोधी पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी उक्तायल्या. संसदेत जाल्ल्या हल्ल्याची देख घेवन आमी विधानसभेन सुरक्षा वेवस्था वाडोवपाची थारायला. तशेंच असल्यो गजाली जावच्यो न्ही म्हूण आमी सादूर रावपाची गरज आसा अशें सभापती रमेश तवडकारान सांगलें.
फाटी जाल्ल्या संसदेतल्या शियाळे अधिवेशनात नव्या संसद भवनात अनवळखी लोकांनी दुवाराचे गंडेल खासदारांचेर मारिल्ले देखून संसदेतल्या सुरक्षा व्यवस्थापनाचेर व्हडलो प्रश्न निर्माण जाल्लो. आतां दोडो घेत गोंय विधानसभेंतय अधिवेशना वेळार सुरक्षा वाडोवपाची गरज आसा असो काय प्रश्न आमदाराक विचारलो. सुरक्षा एक व्हडली चिंता जावन रावला देखून सरकारान फक्त विधानसभेतच न्हय हेर सरकारी संस्थांनी सुरक्षा वाडोवपाची गरज आसा अशें काँग्रेसीचो आमदार कार्लोस फेरेरान सांगले. जाल्यार खुबशे लोक स्वता हजेरी लावन अधिवेशनाचें काम पळोवपाक विधानसभेत येतात तांची खरसाणीन तपासणी जावप गरजेचें अशें भाजपाचो आमदार मायकल लोबन सांगले. Parliament attacks where the smoke grenades were thrown during the proceedings. Do you think the Goa government or the speaker should take some precautionary or security measures during the upcoming winter session? See, security has become now a major concern across nations, and terror has no color, no religion, and we never know what are the issues which come up by these people. Sometimes even an innocent prank can prove to be fatal, and therefore I think that security needs to be beefed up, not simply in the assembly but even government installations and government institutions, so as to make sure that people don't come and create a chaos. You would have seen somewhere in Europe, I think in some council, one councillor himself came and he exploded some devices there, and many people were killed and injured. So I think we need to be cautious, and Speaker has already said that he is going to tighten up these measures, and it's a welcome step because we need it, because finally when we go there we also need to be secure so that we don't have someone hurling things at us or trying to injure us or our colleagues or even the staff over there. Yes, Michael Baba, पार्लिमेंटान ब्रीज जालो तो आतां आमचे विंटर सेशन येता गोंयचे, तुका दिसता सिक्युरिटी मेजर्स वाडोवची आहा म्हणून हांगासर? Goa being a small state, and during the session a lot of people want to come and watch the session live. Definitely security wise Goa police should take cognizance of this, what has happened in the parliament, and nothing like this should happen within the when the session is on in the Goa State Legislative Assembly. I feel that more security measures needs to be taken, more precautions needs to be taken, and thorough check should be done when you are entering the Goa State Legislative Assembly during the session. जाल्यार सभापतीन विधानसभा सुरक्षेबाबतची दखल घेतल्या. हालींच सभापतीन पोलीस, जिल्लोधिकारी आणि हेर खात्याच्या अधिकाऱ्यांची बसका घेऊन विधानसभेच्या सुरक्षेबाबत चर्चा केली. संसदेत जाल्ल्या हल्ल्याचो धडो घेत आमी येता त्या अधिवेशनात सुरक्षा बरीच वाडयतले अशें सभापती रमेश तवडकरान सांगले. ओके, सो सर तुम्ही सेक्युरिटी रिव्ह्यू मिटींग घेतलेली अपकमिंग असेंब्ली इलेक्शनाक लागून कितें स्पेशल अरेंजमेंट केलं सेक्युरिटीक लागून? स्पेशल आमकां टीम आमी आपयल्ली आसा, तातूंतल्यान फाल्यां 2 दिसां भितर जे रिपोर्ट येतलो ते रिपोर्ट कितें करपाक जाय एडिशनल आसा ते फुडल्या 2 दिसां भितर 27-28 पर्यंत जे आसा ताचें स्ट्रक्चर जावून लायता. पूण सेक्युरिटी दृश्टिकोनांतल्यान आमकां दिसतालें की मातशें थोडी स्ट्रेंथन आमकां करपाची आवश्यकता आसा, कारण केन्ना कितें जाय तें सांगपाक जाय. पार्लमेंट विशयाचेर ताजो विशय धरून आसा कांय गजाली खंयची गजाल प्रॅक्टिकल आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकार. मडगांवच्या गांधी मार्केटान 3 वर्सांचे एक ल्हान भुरगें सापडला. हे भुरगे कोणाचे ते गांधी मार्केटान कशे आयले हे विशीं कसलीच म्हायती ना. दुसरे वटेन दक्षिण गोंयच्या एकाय हॉस्पिटलान भुरगे शेणिल्ल्याची कागाळ नोंद जाल्ली ना. ताच्या आवय बापायचो सोद घेवप चालू आसा. सकाळीं गांधी मार्केटाक एक ल्हान भुरगें व्हेरी स्मॉल अँड ब्युटिफूल हें मेळ्ळां आनी तेका मेडिकलाक व्हेला. भुरगें उलोवपाक शकना, ते फक्त मम्मा पप्पा म्हणटा. आमकां आतां विचार करचो पडलो, गोंयांत कोणूय हाडून आपल्या भुरग्यांक सोडटा काय कितें. आनी पेरंट्स जर आसा, पुलीस कंप्लेंट कित्याक जावना? गांधी मार्केटान मेळ्ळा. जर पेरंट्सांचे कडल्यान ते पावलां थंय जाल्यार पुलीस कंप्लेंट जातली आसतली म्हजें भुरगें शेणलां म्हणून. आतां म्हजें मत की पुलिसेन चवकशी करची,
हे भुरग्याक खंयच्यान तरी पोसपा हाडला काय म्हणून. एडॉप्शन करूच बोवाळ जाला, एडॉप्शन फ्रीली चलता म्हणून गोंयान. आनी हे सामकें बरें भुरगें, बरें दिसताय बी, एफेक्शनेट. ताका मेडिकला व्हेला, ताचे नंतर हांव बी हे करतली, प्रेशरायज करतली पुलिसेक की तुमी फायंड आउट करात ते कशें गांधी मार्केटान पावले ते. म्हाका दिसता हालींच्या तेंपार कोणूय मनीस गोंयचे भायलो येता आनी हांगा सगळे अत्याचार पळय करपा जाय ते करून वता. आनी हांगा रावतात ते भुरगे, ते लोकूय बी एडॉप्शनाक भुरग्यांक भायर सावन हाडपाक शकता. हेजे पयले असल्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा. रेल्वे स्टेशनाचेर एक जाल्ली, कोंकण रेल्वे स्टेशनाचेर. तेन्ना म्हाका खबर आशिल्ली, कोण एक बायलेक धरिल्ली, जी बायल डिलींग करताली कोण भुरग्यांक पोसपाक. तर म्हाका जाय जाणा जावपाक की हे भुरगे खंयच्यान पावले गांधी मार्केटांत ते. आनी गोंयान जाता त्यो गोश्टी, बायलांक हाडून मारपाच्यो, भुरग्यांक हाडून मारपाचे, हे बंद जावपाक जाय. म्हणजे अपील पुलिसेक. रॉबर्ट कुतिनो आणि आंतोनियो डिसोजा हांच्या रोमियो लेक ह्या शेकाचो बेकायदेशीर भाग पर्यटन खात्यान शेनवारा मोडून उडयलो. मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान दिल्ल्या आदेशा प्रमाण पर्यटन खात्यान ही कारवाय केली. वागातोर ओझरात बीच लायनी तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळोवंक शकता. आंतोनियो आणि डिसोजा हांचे इल्लिगल जे बेकायदेशीर बांदकाम आसा, जेंचे रेस्टॉरंट जे जावन आसा रोमियो लेक हाचे इल्लिगल बांदकामीचेर आयज बॉम्बे हायकोर्टान अशी एक ऑर्डर पास केली. ती म्हटल्यार डेमोलिशन करपाचे जे एन्क्रोच केल्ली जी काही जागा आसा रोमियो लेकची, आयज सकाळच्या टुरिझम डिपार्टमेंटाचे कर्मचारी थळाव्या जाग्याचेर उपस्थित आसात. आयज तेंच्या कडल्यान हे जे डेमोलिशन आसा ते सकाळ पासून हांगासर सुरू जाल्लें आसा. अंजुना वागातोरच्या लोकांची काही अशी तक्रार आशिल्ली की ह्या वाठारांत जे चलपी जे शेक काही रेस्टॉरंट आसात तेंचे जे लावड म्युजीक आणि लेट नायट चलणारे कारणाक लागून खुबश्यो अशी तक्रार आशिल्ली. त्याच कारणाक लागून आणि कमर्शियल ज्यो काही एक्टिविटीज ह्या भागान घडटात ताकाच लागून आयज बॉम्बे हायकोर्टान रोमियो लेक हे जे रेस्टॉरंट आसा, हे जे शेक आसा तेचेर आयज डेमोलिशन ऑर्डर पास केल्ली आसा. त्याच संदर्भात टुरिझम डिपार्टमेंटाचे जे कर्मचारी तशेंच अंजुना पुलिसाचे जे फ्लाईंग स्क्वॉड आसात, जे पुलीस स्टाफ आसात तेही थळाव्या जाग्याचेर उपस्थित आसात. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोली. गोंय स्वतंत्र जावन 62 वर्सां पुराय जाली तरी लेगीत उदक, रस्तो, लायटीच्यो प्रस्न आजून मेरेन सुटावो जावंक ना. गोंयांत अशे कितलेशेच वाठार आसा जातून आजून मेरेन लोक उदक, लायट आनी रस्त्याक लागून त्रास करतात. सांगे काल्ला वाठारांतल्या रस्त्यान एकल्या जाणट्याचो जीव घेतलो. पळयात सांगे मालांतल्या काल्ला वाठारांतलो खाशेलो रिपोर्ट. सांग्या काल्ला वाठारांतल्या रस्त्याची सामकी अवतिकाय जाल्ली आसा. ह्या वाठारात 100% लोक अनुसूचित जमातीचे राबितो करून आसा. मातशी थंडी आनी जोर येयलो जाल्यार 35 किलोमीटर पयस केप्यां भलायकी केंद्रात वचचें पडटा. कांय दीस पयलीं पैक गांवकर वाठारांतल्या एकल्या मनशाक काळजाचो आताक आयलो, पूण रस्त्याची सामकी अवतिकाय जाल्ल्यान एम्ब्युलन्स गांवांत येवपाक शकना. देखून एम्ब्युलन्स चलोवपी ड्रायव्हरान काल्ला गेटीचे दुयेंतीक हाडपाक सांगले. दुर्दैवाची गजाल म्हळ्यार एम्ब्युलन्सीन स्ट्रेचर नाशिल्ल्यान बांबूचो आनी कांबळीचो उपेग करून 3 किलोमीटर चलत व्हरचो पडलो. थंय पावता म्हणसर ताका मरण आयलें. पयर म्हागे काका हार्ट एटॅक येवन तो एक्सपायर जालो. तो सांजे वयर बसलो आसतना ताका हार्ट एटॅक येयलें. मागीर आमी एम्ब्युलन्साक कॉल केलो बेगीन अशें हांगा सिरियस अशें आहा. मागीर एम्ब्युलन्स म्हणपा लागली आमी वयर रस्त्याक घालना, ते आपूण नाण्या घोटणार रावता म्हणपा लागली, तुमी हाडा ताका. आमी सिरियस आसल्या म्हणटाना आमचे कडेन ऑप्शन कांय नासलो. आमी ताका जाता तितलें आमच्या फाटल्यान जाता तितलें आमी घेतले, ताका चादरां घातलो आनी जाता तितलें फास्टाक घेवन गेले. आमी वयता आसतना पांयां आमगेल्या ना चप्पल आसलेली ना कांय ना. कितें आमकां कितें धरून तर ताका जीव भरल्या पुरो जाल्लो. आमी जाता तितलें आमी तांकां बेगीन पावपा ट्राय केल्ले. पांयां चप्पल ना कांय ना. तुमी पळोवंक शकता म्हाज्या पांयां सुद्दां आजून अपो फातर भरलो आहा. अशें करून आमी ताका जाता तितलें 1 वरा भितर पावयलो. चलत व्हेलो ताका आमी गाडयेन न्हू. मागीर थंगा पावता तेन्ना आमकां म्हणपा लागली तो ना म्हणपा लागलो. अर्द वर पयलीं जालें हें जालें म्हणपा लागलें. आमी खंयूय तर आमकां होप आसलेलो की तो जातो म्हणून आमी जाता तितलें आमचे कडेन फास्ट व्हेलें
जर हो रस्तो आयज आसलो जाल्यार म्हाका दिसता मागीर काका आयज आमचे बरोबर आसतालो. हांव गव्हर्मेंटा कडेन इतलेंच सांगूंक सोदता, जाता तितले बेगीन हो रस्तो कराय. ना भुरग्यांक हांगा त्रास, ह्या जाणटेल्यांक त्रास, हे सदां लोक हे आहा ते येत वचपाचे तेंकांय त्रास. प्लीज हांव पांय पडोन तुमकां मागता हो जाता तितले बेगीन रस्तो करून दिवचो आमकां. व्हिडिओ वयता इस्कोलाक कोळंबा, ते सकाळ फुडें संक वयता, त्याक मोठे गये, दुकर, वाघ, म्हणजे एकले वयत न्हू तें, आमी वसोंकूय पडना, येवंक त्रास जाता, मग वसोना सारकें. आनी त्रास कितें, गाडी बिडी हाडूंक मेळना न्हू आमकां, गाडी आसून हाडूंक मेळना. पयलीं सांगलें तांकां, ते हांव नासलो दिसा, कोणाक सांगलें मुगो आमदारा न्हू, एक पावटी येयल खंय थिंगा कितें करता म्हूण सांगलो आनी गेलो, तेजे पत्तो ना आतां. भुरगीं ह्याच रस्त्या वयल्यान शाळेत यो वच करता. खंयच्याय रानटी जनावरांन हल्लो करपाची घडणूक घडपाची शक्यताय न्हयकारूं येना. देखून अशा तरेची वायट परिस्थिती परत उप्रासली तर ह्या सगळ्याक जापसालदार कोण थारोवपाचो. ताका लागून बेगोबे ह्या रस्त्याची दुरुस्ती करून दिवची अशी मागणी थळाव्या लोकांनी प्रशासन तशेंच सरकारा कडेन केल्या. आमी सकाळीं 4 उठ्ठा मरे आमगे एक भुरग्यांक आमी 6:30 पावोवपा वयता, 6:30 पावोवं वयता, परत सांजे मागीर 7:30 तेंकां हाडूंक वयता, परत 7:30 ती परत घर पावता. आतां रस्तो जर सारको आसल्यार आमकां वचों नाका आसलें न्हू, सायकली येवपा सारकी जाल्यार सदां आमकां वचों नाका आसलेलें. स्कुटरी येना, मोटरसायकली येना, कांयच येना, एक बरें ना जाल्यार सदां गाडी सुद्दां येवपाक कसता, कोण घालना गाडी पळय हें करपाक. आतां हे दोळ्ळे फोंडारे पडले आहा आनी कोण कशें म्हणून व्हरता तेंकां भुरग्यांनी हाडटलो. आनी वाटे चलोन तेंकां धाडपा म्हणल्यार गय येता, दुकर येता, वाघ येता, तेका लागून ती भुरगीं भिता. परत सांजे आमकां हाडोवं पडटा पळय, मागीर सकाळीं पावोवपाक आनी परत सांजे हाडपाक आमी त्या कोता दीस वयता पळय. आमकां काम करूं मेळना, कांय करूं मेळना. पयर एकटो खुर्ची बसली कडेन हें जालो, आमी तांबडी घालून गुटलान तेंकां व्हरता वाटेक. तितली लोक म्हण आसा, व्हडलो मनीस तो, तेका वाटे व्हरता आतां वाटे हें जालें पळय, ते गाडी आपयल्या ती गाडी वयर येयना, येयना म्हण सांगो लागलो ते, जायना म्हण सांगो लागलो ते. मागीर व्हरता वाटे तो हें जालो, कांबळी घालून वयलो आमी हें करून पळय. मागीर कोण एक मनीस हें करना. आतां तुमच्यांनी रस्तो करूंक जायना जाल्यार आतां आमकां हेलिकॉप्टर धाडाय, तेणी पण आमी वयता उडोवन. गोंयचो सरकार म्हणटा गोंयची उदरगत जायत आसा, पूण ही उदरगत समज गांवांनी पळोवपाक गेले जाल्यार खंय तरी उदरगतीचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. हांव आसा कल्ला ह्या गांवाक हो सांग्याचो एक तुमी लास्ट गांव सुद्दां म्हणूंक शकतात. ह्या गांवाक हांव आसा आनी ह्या गांवाक येवपाक सद्या जो रस्तो 10 वर्सां जाली, जे लोक हे कल्ला गांवाचे लोक डिमांड करतात की हो रस्तो करात. हे रस्त्याक मोठे खणारे पडले आसा, हे रस्त्याक लागून कोणाक गाडी सुद्दां व्हरपाक मेळना. 3 किलोमीटर हो रस्तो आसा, हेचे खरें डांबराची गरज आसा. हे रस्त्या वयल्यान स्कुलाक भुरगीं वयता. कोणी सपोज इमर्जन्सी जाय जाल्यार एम्ब्युलन्स येवपाक सुद्दां ह्या रस्त्या वयल्यान मेळना. आनी बाकीचे जे लोक हांगच्यान हे 3 किलोमीटर रस्त्या वयल्यान जेन्ना वयता, कामाक वयता, तेंकाय सुद्दां खूब त्रास जातात. अशेच एक घटना 5-6 दीस पयलीं घडली. हांगचोच एक पायक गांवकर, जो एक गांवांतलो एक 65 वर्सांचो दादलो, जेन्ना तेका हार्ट अटॅक येयले तेन्ना तेका खंय तरी व्हरपा खातीर जेन्ना एम्ब्युलन्स आपयल्ली, एम्ब्युलन्स ह्या 3 किलोमीटर रस्त्याचेर येवपाक तयार ना जाली. आनी त्या खातीर हे जे पायक गांवकर जे आसलेले तेका हे लोकांनी खंय तरी चादराक कोण्याक बांदून थंय व्हरपाचो प्रयत्न केलो, पूण तेका खंय तरी वेळ जाल्ल्या कारणान तेका खंय तरी मरण येयलें. आनी तुमी म्हाज्या सायडीन पळोवंक शकता, तेजीच ही आवय आसा आनी तेंची परिस्थिती सुद्दां पयली जाल्यार एकदम बिकट आसा. आनी अशे गांवांनी सपोज अशे लोक मरपाक लागले जाल्यार फुडले जे पिढी तेंची आसा ती अशीच जगतलो काय कितें, असो एक क्वेश्चन जे मार्क आसा तो उबो जाता. गोमंतक टीव्ही खातीर कवरेज सत्तरकर. महाराष्ट्रातल्या मराठा आंदोलनाक निमाणे कडेन यश आयला. महाराष्ट्र सरकारान मनोज जरांगे पाटील हांच्यो सगळ्यो मान्य केल्यात. आयज फांतोडेर हे विशींचो अध्यादेश काडलो. कुणबी नोंदी सापडिल्ल्या सोयऱ्यांक लेगीत दाखले दिवपाची जरांगे पाटील हांची मागणी महाराष्ट्र सरकारान मानून घेतल्या. हे जे राजपत्र निघालंय, ज्यांची कुणबी नोंद मिळाली
त्याच्या गणगोतातील सगळ्या सोयऱ्यांना त्याच कुणबी नोंदीच्या आधारावर कुणबी जात प्रमाणपत्र देण्यात येणार आहे. या JRच्या बाबत हा जो गुलाल उधळलाय, फक्त या गुलालाचा शिंदे साहेब अपमान होऊ देऊ नका एवढीच विनंती आम्हाला. हा JR कायमस्वरूपी राहिला पाहिजे. याचबरोबर आम्ही भांगे साहेबांना सुद्धा काल सांगितलं, त्यांनी दुरुस्ती करतो म्हणले. आमचं फक्त एवढंच म्हणणं आहे, ज्याची नोंद मिळाली त्याचं शपथपत्र घेऊन त्याच्या सोयऱ्याला देण्यात यावं. ग्रह चौकशी नंतर करावी. सध्या त्यांना प्रमाणपत्र वाटप करायला सुरुवात करा. आणि पुढेही जर कधी अडचणी आल्या तर मी तुम्हाला शब्द देतो, कोणत्याही आरक्षणातल्या अडचणी आल्या तरी सोडवायला मी सगळ्यात पुढे राहील. जर या अध्यादेशाला काही धोका झाला तर सगळ्यात अगोदर मुंबईला मी आझाद मैदानाला उपोषणाला आलोच म्हणून समजा. जे निर्णय आज घेतलेले आहेत कुणबी समाजाचे प्रमाणपत्र देण्याचं, संदीप शिंदे जस्टिस संदीप शिंदे समितीला मुदतवाढ देण्याचं, त्याचबरोबर कुणबी प्रमाणपत्र देण्यासाठी शिबिरं आपण लावलेली आहे. सगळे सोयरे या बाबतीमध्ये अधिसूचना आपण काढलेली आहे. त्याचबरोबर वंशावळ जुळवणीसाठी आपण समिती नेमली आहे. इतर आपल्याला जोपर्यंत क्युरेटिव्ह पिटिशनच्या माध्यमातून, मागासवर्ग आयोगाच्या माध्यमातून मराठा समाजाला इतर म्हणजे कुणबी नोंदी सोडून, कुणबी प्रमाणपत्र सोडून इतर लोकांना आरक्षण टिकणार, कायद्याच्या चौकटीत बसणार, OBC इतर समाजावर अन्याय न करता देणार, ही जी आपली मागणी ती या ठिकाणी की ते आरक्षण मिळेपर्यंत मराठा समाजाला ओबीसीचे अधिकार, OBCच्या सवलती दिल्या जातील. एका म्हयन्याच्या काळात मोरजें टेमवाडा वाठारांत 19 ऑलिव्ह रिडली कासवांनी 1800 तांतयां घातल्यात. हो वाठार रान खात्यान राखीव दवरला, मात सुरक्षीत वाठार लागपी साधन सुविधांचो हांगा उणाव आसा अशें कळटा. ह्या वाठाराक धड नेट म्हणल्यार जाळे लेगीत ना. ताका लागून कासवांच्या तांतयांचो हो वाठार जाळ्यान सुरक्षीत दवरचो अशी मागणी थळावे लोक करतात. नमस्कार. आज आम्ही टेमवाड्या मोरजी दर्यादेगेर आसात आणि ह्या दर्यादेगेर फाटल्या 1997 सावन कासव टर्टल मोहीम राबयली वता आणि आता मेरेन ह्या सागरी कासवांनी ह्या वाठारात येवन हजारांनी अंडी घातलेली आसात. आज फाटल्या 1 म्हयन्या सावन ते आता मेरेन हांगर कासवांनी 19 कासवांनी अंडी आणि तातूंतल्यान 1800 परस जास्त तांतयां घातलेली आसा आणि ही तांतयां सुरक्षीत दवरपाचे काम राना खात्याचे कर्मचारी आणि कामगार करत आसात. एका वाटेन जी अंडी सुरक्षीत दवरल्या ताका ग्रीन जाळी मारलेली आहा, पूण काही जे 4-5 जी सागरी कासवांची अंडी जे खड्ड्यात भितर सुरक्षीत दवरलेली आहा ताका जाळी ना, ती उगड्यावर दवरलेली आसा. वन खात्यांकडे सादी जाळी दिवपाक जर शक्य ना तर तशें तांणी कळोवचे. काही नागरिक ह्या विशयी संताप व्यक्त करतात. सादी जाळी मेळोवपा खातीर वन खात्याकडे जर शक्य जायना तर ही मोहीम मुखार कशी यशस्वी जातली होय प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. एका वाटेन ह्या वाठारात सॅग व्यावसायिक पर्यटन हंगाम सुरू जाल्लो आसा आणि काही वाठारात जे खाजगी जागेमध्ये जे रेस्टॉरंट आसा, हट्स आहात, मागीर हॉटेलां आहात, तातूंतमधून ध्वनी प्रदूषण जायत आसता. पूण ध्वनी प्रदूषणा खातीर कासवाचेर कसलोच परिणाम जायना हे परत एकदा सिद्ध जाला. ह्या वेळार जो 24 आपले डिसेंबर म्हणजे नातालांक सुरू जाल्ल्यो पार्ट्यो म्हणा की ध्वनी प्रदूषण जी सुरवात जाल्ली ती आता मेरेन चालू आसा आणि ही सागरी कासवां तांचेर मात करीत ह्या वाठारात येवन अंडी घालीत आसा हे चित्र ह्या ठिकाणी दिसून येता. आता मेरेन 19 सागरी कासवांनी एका म्हयन्याच्या मजगती तांतयां घातलेली आसा आणि 1800 पेक्षा जास्त तांतयां ह्या वाठारांत सुरक्षीत दवरली आहा. राना खात्याचे मंत्री माननीय विश्वजीत राणे हांणी बेगोबेग जी कासव संवर्धन मोहिमे खातीर
जी सुरक्षा दिवपाची गरज आहा त्या खातीर उपाय योजन करचे आणि बेगोबेग तांकां जे सोयी सुविधा आहा ते उपलब्ध करचे अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता। हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर। काँग्रेस निरीक्षक मधुसूदन मिस्त्री हांच्या फुडारपणाखाला काँग्रेसीची मडगांवां महत्वाची बसका जाली। हे बसकेन मुखावेल्या लोकसभा वेंचणुके संदर्भात खोलायेन चर्चा जाली। लोकसभा वेंचणुके खातीर काँग्रेसीन कांय उमेदवारांची नांवांय सुचयल्यात। हे बसकेक प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार, युरी आलेमाव, एल्टन डिकॉस्टा, कार्लोस फरेरा, खासदार फ्रांसीस सार्दिन, गिरीश चोडणकर आनी एदुआर्द फलेरो हाजीर आशिल्ले। आमचो प्रोसेस लोकसभा कॅन्डिडेट सिलेक्शन प्रोसेस आणि ग्राउंडाचेर वॉट इज द पल्स ऑफ द पीपल आणि दोन्ही सिटां कशी जिखपाची हाजेर डिटेलान चर्चा जाली। पार्टी कितले पसत तयारी जाल्या एट बूथ लेवल, हू आर द प्रोबेबल कॅन्डिडेट्स आणि वॉट आर द चान्सीस, ऑल दीस डिस्कशन आमी केलां। दे आर मिटींग ऑल आवर सिनियर लिडर्स, आमचे MLAs, आमचो एक्स MP, एक्स कॅबिनेट मिनिस्टर, करंट MP, असे सगळे बाकीचे सिनियर लिडर्सांक मेळटात। दे आर टेकिंग देयर व्ह्यूज। शॉर्टलिस्ट बी जाले नांवां म्हणल्यार वी हॅव डिस्कस सर्टन नेम्स, तांचे पॉझिटिव्स, तांचे वॉट आर देयर ड्रॉबॅक्स, ऑल दीस थिंग्स वी हॅव डिस्कस आणि दॅट प्रोसेस इज स्टार्टेड। द स्क्रीनिंग कमिटी विल कम हियर, PEC will recommend certain names. After that, we will again have a meeting along with the PEC and the 3 members from the state, जे PCC president, आमचे CNP leader, आमचे इंचार्ज, तांच्या परत स्क्रीनिंग कमिटीकडे बैठक जातली and then finally it will go to the CEC. आमचे स्क्रीनिंग कमिटीचे मेंबर्स जी आमची ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटीन अपॉइंट केली, मधुसूदन मिस्त्री ताजो चेअरमॅन, सूरज हेगडे आनीक आमचो शफी रामपल्ली केरळाचो MLA, ह्या 3 मेंबरांची स्क्रीनिंग कमिटी गोंयांत येतली आनी ते सगळ्यांनी डिस्कस करताले की पार्लमेंटाचे कडेन आमची स्ट्रॅटेजी कशी आसपाक जाय, कितें जावपाक जाय ते हाचेर, आनी तो डिटेल मातशें डिस्कशन करतालो। त्या हाचेर ताका ब्रीफ केलो। सो कशें कितें आसा, गेले 3 पार्लमेंटाचो इलेक्शन आसलो ताका रिजल्ट हें जातालो। दुसरें आमचे गव्हर्मेंट कित्याक फॉर्म जावपाक शकना, आमचे आमदार कित्याक केले, सो हेजेर वेगळे वेगळे डिस्कशन तेजेर करताले। सो ते म्हाका पयलोच हें आशिल्लो, सो तें कंप्लीट करून हांव बरें। लोकसभा वेंचणूक लागीं पावला। हे फाटभुंयेर भाजपा कडल्यान 2024 वर्साच्या लोकसभा वेंचणुके खातीर राज्य प्रभारींची नेमणूक जाल्या। गोंयचे वेंचणूक प्रभारी म्हूण आशिष सूद हांची नेमणूक जाल्या। गिरीबाब, आयज भाजपान इलेक्शन प्रभारी सूद हांकां जाहीर केला। आतां कशे तरेन तुमची तयारी लोकसभे खातीर फुडें वयता? आतां म्हाका दिसता जे आशिष बाब सूद आसात, म्हणजे जे दिल्लीच्या BJPचे एक सिनियर लिडर आसात, तांची नेमणूक जाल्ल्यामुळे एक वेगळी गती फूल कॅम्पेनाक येतली। आणि जशें वारंवार माननीय मुख्यमंत्र्यांनी सांगलां किंवा आमचे प्रदेशाध्यक्ष जे सदानंद तानावडे आसात तांणी सांगलां की नरेंद्र मोदींचे सरकार बळकट करपा खातीर गोंयचे 2 सीट आमी व्हडल्या मताधिक्यान निवडून हाडटले आनी ताच्या खातीर वेगळी जी रचना आसा, मागीर तातूंत मागीर गांव चलो अभियान आसत किंवा जे विकसीत भारत यात्रा चालू आसा, जातून मोदी सरकारांच्या अंडर जाल्ली भरीव कामगिरी लोकां पर्यंत व्हरप, तर हे विविध विशय घेवन आमी लोकां पर्यंत वतले। म्हणजे पयरूच तुमी पळयलां आसतलें माननीय प्रधानमंत्र्यांनी जे फर्स्ट टायम वोटर्स आसा तांचे कडेन एक संवाद साधलो। तर अशे वेगळे वेगळे हे आसा, म्हणजे वेगळे वेगळे विशय घेवन आमी लोकां कडेन वतले आनी 6 फेब्रुवारीक जेन्ना माननीय प्रधानमंत्री गोंयान एक व्हडली सभा संबोधीत करतले, म्हाका दिसता होल लोकसभा कॅम्पेनाक एक वेगळी गती येतली आनी 2 सीट हे ह्या खेपे आमी नरेंद्र मोदीजींक भाजपाच्या तर्फे दितले हें हांव सांगूंक सोदतां। गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगाच सोंपता। हांव संजना तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV।
इन्व्हेस्ट गोंय 2024 व्यवसाय वाढ नाविन्या खातीर इन्व्हेस्ट गोंय 2024 मुजरत नोंदणी करात. उद्देगाविशीं म्हायती दिवपी खासा सत्र, उद्देग जाळवणदारां वांगडा नेटवर्किंगाच्यो संदी, उदेत्या ट्रेंड्साचेर पॅनल चर्चा, गोंयांत विशेष गुंतवणुकीच्यो संदी. इन्व्हेस्ट गोंय 2024 तारीख 29 जानेर 2024 थळ ताज सिदाती दोनापावला. चला तर गोंयच्या उद्देगीक उदरगतीच्या प्रवासात सामील जावपा खातीर ह्या संदीचो मुजरत लाव घेयात.